जमल्या भेटो बली स्तुती तुझी गायतावा मी कुरपे नादा भक्ती नुरबेन मोना मोगाळ बापोय तू आमचो पाठ आधार तुझो विज्ञान वारा निरासो लाभय सांगा तुझो सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुरपे नादा भक्ती नुरबेन माना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां एक आपोवणें दिल्लें आसा हें आपोवणें तो ह्या उतरांनी सांगता शिसांनी मेस्त्री सारको जाल्यार पुरो आमी जावन आसाव ताजे शिस आनी आमचें आपोवणें कितें गे म्हळ्यार आमच्या मेस्त्री सारकें आमी जावचें जेजू बरी आमी जावचें वस्तू जावन आसा आमचो जेजूच्या शिसांचो जिणये शेवट ह्या पोंतळाच्या पात्रोणांतय हो शेवट जारी जाल्लो आमी पळयता तो ग्रेस्त तरी जेजू सारको जेजू खातीर तो दुर्बळो जालो कशें जेजून ताची शुभ वार्ता परगट केली गे तशेंच सांत आंतोनीन शुभ वार्ता परगट केली आनी शुभ वार्ते खातीर ताचें जिवीत ताणें समर्पण दिलें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान कशें ताच्या असर्या मारिफात देवाचो मोग ताणें परजेक उगडाप केलो की तशेंच आमच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीनी जाका आमी असर्यांगार म्हणटा ताणें असर्यांक करून देवाचो मोग आमकां ताणें उगडाप केला आनी अशें आमी पळयता जेजू बरी सांत आंतोन जियोंक पेसारता आनी जेजूचो शिस जावन ताच्या जिवितांत हो शेवट जारी जावंक तो प्रयत्न करता आयच्या दिसा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हो सांत आमकांय आमचें आपोवणें जियोंक सोम्या सारकें जावच्या त्या मिसावांत आमी यशस्वी जावंक तो आमकां आपोवणें दिता ह्या पासत आमी ताचो आधार मागया देवाचो आधार मागया आनी तांच्या आधारान जें कितें आपोवणें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लें आसा तें आपोवणें आमच्या जिवितांत तें आमी पाळचे खातीर आनी हाचो फळ जावन सोम्या सारकें जिवीत आमचें जावचे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार गरजाचो कृपेचो आदार आमी मागून घेवया सांगाता ज्यो कितें आमच्यो गरजो आसात जे कितें आमचे इरादे आसात ते सगळे आमी सोम्यांक समर्पण दिवया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें वणेंपण उलकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच अवकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakult, Sumia kakult, Krista kakult, Krista kakult, Sumia kakult, Sumia kakult, महिमा देवाकूच सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका गीत वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शुळये तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर तो बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा उदकान आनी पवित्र आत्म्या नव्यान जल्माल्ल्यांक सर्गेंच्या राजाचे दारां तूं उगडताय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय अशें तांकां सर पातकांतले तुवें नितळ केल्याय तांकां तुवें बसयलेली देणी फावो कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ स्टेफन सानेद्रीन सभेच्या सांद्यांक हे परी म्हणालो, तुमी हटवी मनशानो तुमची काळजां धारून जाल्यांत आनी कान दाट जाल्यांत. पवित्र आत्म्याक तुमी सदां आड रावतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तशेंच तुमी करतात. खंयच्या त्या प्रवाद्यांक तुमच्या पुर्वजांनी दग दिल्लो ना. देवाच्या नितीवन साकराची येणे फुडें सांगून दिल्ल्या ताच्या दुताक ताणें जिवेशी मारले आनी आतां तुमीच ताका पराधीन केलो आनी जिवेशी मारलो. देवदूता लागचे नियमशास्त्र घेतले तुमीच आनी ताका आड रावल्ले तुमीच. हें आयकून नितीसभेच्या सांद्यांच्या काळजांनी राग शिजलो आनी तांचेर तांणी दांत किरलेले. पूण स्टेफन पवित्रात्म्यान भरोवन सर्गाक दीस लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जालो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपले कान धांपले. उपरांत सक्कडी ताच्या आंगार पडले. ताणें ताका शहरा भायर व्होंड व्हेलो आनी थंय फातरायलो. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां
साऊल नावाच्या एक तरणाट्याच्या पांयासरशी दवरली. आपणाक ते फातरायतना स्टेफन अशें माग लागलो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिंब्यांनी पडोवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें, सोम्या, हें पाताक तांचेर मांडी नाका. अशें म्हणून ताणें प्राण केलो. आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात आसली. देवाचें उतर हें. तुझ्या हातांत सर्वेस पोरा म्हजो आत्मो ओपून दिता. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सोमी म्हणटा हांवूच तो जिविताचो उंडो. मुझे सरशी येता तो केदींच बुकेवचो ना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वळू लोक जेजू लागीं म्हणालो, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सत्मनिशें तूं कसली कुणाक दाखयताय.
कसले करणे तूं करताय ताणें तांकां सर्गार्थावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तके सांगले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलें न्हय जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता सर्गेचो उंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना बगार खरो सर्गेचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता कित्याक जो सर्गेंत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो ताणें म्हणलें सैबा हो उंडो आमकां सदांच दी जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदेंच बुकेवचो ना म्हाका सतमंता तो केदेंच ताणेवचो ना देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो जायते फावटी चलत्या जिवितांत आमी भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायक सरी करता आवय बापाय जायते बरी आसल्यार आमी म्हणटा त्या भुरग्यांनी त्या आवय बापाय बरी जाल्यार पुरो अशें तांची मर्याद आनी उरयल्यार पुरो अशें आमी म्हणटा जर आवय बापाय तितली बरी नात जाल्यार आमी भुरग्यां विशांत अशें म्हणटा भुरग्यांनी सुकोनपणी त्या आवय बापाय बरी जायनातल्यार पुरो तांकां एक बरी वाट दाखोवचो कोणी एकलो तांच्या जिवितांत तांकां मेळ्ळ्यार पुरो आमी अशें म्हणटा अशें म्हणटा आसतना म्हाका भावांनो आनी भयणीनो आमकां सगळ्यांक कितें आशा की म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांनी बरीं जायचें या आमी एकामेका हर एकल्यांनी आमी बरीं जायचें ही आमची आशा आनी त्या देखून आमी चलत्या जिवितांत पळयता जावं पुरो सडावत जावन सैरीको आमी सोदता आसतना आमी कितें करता आमी म्हणटा कोणी आमच्या लागीं विचारता एका बऱ्या कुटुंबांतलें एक बरें चेडूं म्हणल्यार सांगा फादर एका बऱ्या कुटुंबांतलें एक बरें चेडूं या एका बऱ्या कुटुंबांतलो एक बरो सोलो कोणी तुमच्या वळखींत आसा जाल्यार सांगा फादर त्या देखून आमकांय आमच्या कुटुंबांक कोणी हाडटा आसतना चेडो जावन दी या चेडूं हाडटा आसतना या आमच्या चेडवाक दुसऱ्या कुटुंबांक दिता आसतना आमकां कसलें कुटुंबां जायचें आमकां बरीं कुटुंबां जायचें बरें चेडूं जायचें आनी बरो चेडो जायचें त्या देखून म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो आमी हर एकल्यांनी आशेवचें कितें म्हळ्यार बरेंपण म्हळ्यार बरीं मनशां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या भोवारी आसूंक जाय ही आमची आशा त्या देखून ही आशा केदाळा हर एकल्यांची सुफळ जाता ती सुफळ जावची केदाळा ही एक सवाल आमी विचारलें जाल्यार आमी अशें म्हण येतकोणना ही आशा सुफळ जाता केदाळा की म्हळ्यार आमी बरीं जाता आसतना आमी बरीं जाता आसतना त्या देखून म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो एक उडो आसता वरा तुमी बरीं जाता आसतना तुमकां आशेवचो जायतो लोक आसा जायतीं जाणां आसात त्या देखून आमी बरीं जावंक जाय आनी हीच आशा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची हांवें सुरवेर प्रस्तावनांत सांगलें आसा जेजू जावन आसा बरो मेस्त्री आनी त्या देखून ताणें ताच्या शिसांक आपोवन दिल्लें आसा तें कितें म्हळ्यार शिसांनी मेस्त्री बरी जाल्यार पुरो आमचो जिविताचो शेवट वस्तू आमी मेस्त्री बरी जावचें जर म्हाका बाबान आनी भयणीन आमी हर एकली मेस्त्री बरी जाता हर एका कुटुंबांक बरी सून मेळटा हर एका कुटुंबांक
बरी सून मेळटा आमच्या कुटुंबांक सून मेळटा आनी आमचे भुरगे बऱ्या घराक बऱ्या एका चल्याची पतीन जावन ती वेता त्या देखून हे आपोवणें आमी हर एकल्यानी पाळची गरज हे प्रस्तावान आयच्या दिसा कित्याक हांवें दिवचें गे म्हळ्यार आयच्या सुवार्थेंत एकलो व्यक्ती आसा ताचें व्यक्तित्व आयच्या पयल्या वाचपांत दंदतांच्या कृत्या पुस्तकांतल्या वाचपांत आमचे समोर दवरलेलें आसा आनी तो कोण गे म्हळ्यार स्टीफन ह्या स्टीफनाक आमी कितें म्हणटा गे म्हळ्यार हो जावन आसा पवित्र सभेचो पयलो मार्तीर जर आमी सांत स्टेफनाच्या त्या अखेरीच्या दिसांची ती गणितां आमी वाचता ताका दिल्ली ती शिक्षा जावं पुरो ताका दिल्लें त्या मरणाचें फर्माण जावं पुरो ह्या बोवारी आसचे विशय आमी वाचता त्या दळा आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार ह्या स्टीफनाचें जिवीत आनी त्या जेजूचें जिवीत एक सारकें जावन आसलें एका उतरान हांवें सांगचें जाल्यार स्टीफन एका बऱ्या मेस्त्री बरी जाल्लो ताच्या मरणान सयत तो एक बऱ्या मेस्त्री बरी जाल्लो आमी पळयता हांगासर थोड्यो संगती हांवें सांगच्यो जाल्यार थंयसर आमी पळयता पवित्र आत्म्यान स्टीफन भरता आनी सर्गाक दिश्ट लायता जेजूय जावन आसा आमी पळयता पवित्र आत्म्यान भरलेलो एक व्यक्ती आनी ताणेंय जायते फावटी ताच्या मागण्यांत जावं पुरो ताच्या उपरांत ताच्या निमाण्या जेवणार जावं पुरो ताणें सर्गाक दिश्ट घाली आनी देवाक अर्गां दिली आनी ताच्या उपरांत ताच्या मरणाच्या वेळार जावं पुरो ताणें वयर दिश्ट घाली सर्गाक दिश्ट घाली आनी अशें आमी पळयता पवित्र आत्म्यान भरलेलो सांत स्टेफन आनी सर्गाक दिश्ट लावन रावलेलो तो स्टेफन आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलो जेजू आनी सर्गाक दिश्ट रावन आसलेलो जेजू ह्या स्टीफना मदें आनी ह्या जेजू मदें जायतो थंयसर कितें आसा एक समानता आसा त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमच्या सालत्या जिवितांत आमकां पवित्र स्नान दिल्लें आसा क्रिज्म आमकां दिल्लो आसा आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमकां भरलेलें आसा आनी आमच्या सालत्या जिवितांत न्हय ह्या संवसाराचेर आमी दिश्ट दवरून रावंक बदलाक सर्गींच्या त्या राजाचेर दिश्ट आमी कोंसोवन सर्गींच्या नागरिकां बरें जियोंक आमकां आपोवणें दिल्लें आसा जेन्ना मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी जियेता आनी आमची दिश्ट केवल न्हय संवसारी संगतींचेर संवसारी वस्तूंचेर बदलाक सर्गींच्या वस्तूंचेर दवरून आमी जियेता तेन्ना मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमी आमच्या मेस्त्री बरीं जाता कशें स्टीफन त्या मेस्त्री बरीं जालो गे तशेंच आमचें जिवीत त्या मेस्त्री प्रमाणे जाता उपरांत आमी पळयता मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो थंयसर आनी एक संगत आसा स्टेफन कितें करता गे म्हळ्यार ताका फातरायता आसतना अशें मागता सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे आनी आमी पळयता जर जेजू कशें मेलो गे म्हणून आमी पळयता तोय मरता आसतना जेजूय मरता आसतना ताजो आत्मो बापाच्या हातांत ओपून दिवन तो मरता आनी अशें मरणांत सयत स्टीफन कितें करता आपल्या मेस्त्री बरी जावंक तो प्रयत्न करता जेजूचो पाटलाव करचें म्हळ्यार हेंच हांवें जायते फावटी सांगलेलें आसा जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें जेजूच्या पाटल्यान मेटान कान वेचें गे न्हय आमी कशें आमी राजकीय मुखेल्या पाटल्यान येता न्ही गे थोड्या फावटी जावंक पुरो चुनावांच्या संदर्भार या कितें एकलो प्रभावीत मनीस प्रभावीत राजकारणी कोण आमच्या गांवांक आयलो जाल्यार आमी कितें करता गुंपिनल्ली गोविंदा म्हळ्यार बरें जायते फावटी एका गुंपांत आमी आसता आनी ताच्या फाटल्यान आमी वेता जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार त्या अर्थान गे न्हय जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार मोगाळ भावन बीन खऱ्या अर्थान कितें गे म्हळ्यार जेजू कशें जियेलो त्या प्रमाणे हांवें
जियोवचें. जेजून कशें मागणें केलें त्या प्रमाणे हांवें मागणें करचें. जेजू कशें देवाळाक वेतलो, पास्क परबेक जावं दी, हेर परबेक जावं दी येतलो, तशें हांवें देवाळाक वेचें. जेजू कशें दुबळ्यांचो मोग करनासलो, तशें हांवें दुबळ्यांचो मोग करचो. जेजूचें जिवीत मोगाळ भावान आनी भयणीनो म्हज्या जिणेंत प्रतिबिंबीत जाता आसतना, प्रतिबिंबीत जालें जाल्यार हांवें कितें म्हणयत गे म्हळ्यार हांव खऱ्यान जेजूचो पाटलाव करता म्हणून हांवें म्हणयत. आनी त्या देखून हांगासर आमी पळयता स्टीफन मरणा पर्यंत, मरणा वरेक जेजू बरें जावंक प्रयत्न करता. जेजून कशें ताचो प्राण दिलो गे तशेंच तोय ताचो प्राण दिता. आमच्याय सालत्या जिणेंत मोगाळ भावान आनी भयणीनो मरा पर्यंत केदळा आमी जेजू सारकें जावंक आमी आशेता तेन्ना खऱ्यान आमी जेजूचो पाटलाव केल्ले बरें जाता आनी त्या मेस्त्री बरी आमी बरीं जाता. अखेरेक आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो सांत स्टेफन मरच्या संदर्भार कितें म्हणटा की म्हळ्यार सोम्या जेजू लागीं म्हणटा, सोम्या हें पाताक तांचेर मांडी नाका, सोम्या हें पाताक तांचेर मांडी नाका. निजायके मोगाळ भावान आनी भयणीनो स्टेफन ताच्या त्या कश्टांच्या वेळार ताका मरणाचें फर्मान दिल्ल्यांक सयत तो बक्षिता. जेजून तेंच केल्लें, ताणें कितें केल्लें, सोम्या जेजू तांकां बोगस ते कितें करतात म्हणून ते नेणांत तांकां बक्षिल्लें. त्या देखून स्टीफन मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता जेजू बरें कसो जाता की म्हळ्यार बोक्साणें दिवन जेजू बरें जाता. आनी हांगासर आमकां एक वर्तें आपोवणें आसा. आमी जेजू बरीं जायचे जाल्यार आमी बोगसूंची मनशां आमी जावंक जाय. राग या जिद्द काण घेवन दवरची मनशां सोम्या सारकी न्हय. आमी जायते फावटी मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या सालत्या जिवितांत आमी पळयता थोड्या कुटुंबांनी पुर्वजांचो राग आनिकूय आसा, आनिकूय दवरून काण गेलो आसा. सेज समार्या मध्ये खंयच्या एका संगतीक लागून जायत्या तेंपांत उलोवणें नातलेलीं मनशां आसात. तितलें मात्र न्हय, सेज समार्यान तें मात्र न्हय, बदलाक हांवें पळयलां हांगासर ह्या पोंतळार हांव जायत्या कुटुंबांक मेळटा. जायत्यो कुटुंबां म्हज्या लागीं उलोवंक येतात, या तांचें दूख तांचें सूख म्हज्या लागीं वांटून घेता आसतना हांवें पळयलां जायते फावटी काशा एकाच गर्भातावन जल्मल्ल्या भावा मदें भयणी मदें मनस्ताप आसलेलो एकामेका सारकें नातलेलें आमी पळयता. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो असलो राग घेवन आमी सोम्या सारकें जावंक जायना. सोम्या सारकें आमचें जिवीत आमी जियेल्ल्या बरीं जायना. आमी स्टेफनाची देख घेवंक जाय. स्टेफन देव न्हय, स्टेफन जेजूचो शिस. ताणें कशें तांचे पाता तांचेर मांडी नाका म्हणून देवा लागीं मागलें गे आनी दुस्मानांचो सयत ताणें मोग करून दाखयलो गे. जेन्ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी आमच्या दुस्मानांक कितेंय तांचो अपराध जावं दी तो आमी मतींत दवरिनासतना तांचे खातीर आमी मागता. आमी हगें काडूंक वचना, हगें तिरसूंक आमी वचना, तांकां वायट जावं दी म्हणून आमी मागना. बदलाक तांचें बरेंपण आमी आशेता आनी सादें जावचें तितलें तें बरेंपण तांकां मेळा अशें आमी प्रयत्न करता. तेन्ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी निजायके सोम्या सारकें जाता, आमी निजायके त्या मेस्त्री बरीं जाता. हें आमचें आपोवणें. सांत स्टीफन आयच्या पयल्या वचपांत आमकां एक देख जावन आसा, एक मॉडल जावन आसा. त्या खातीर ह्या स्टेफनाक आमचे समोर दवरलेलो आसा. आमच्या सालत्या जिवितांत मोगाळ भावान आनी भयणीनो ही ती देख घेवन आमचें आपोवणें तें सोम्या बरें जावचें, सोम्या सारकें जावचें, तें आमचें आपोवणें म्हणलें सत मनांत घेवन तें आपोवणें आमी जियोवच्याक आमी फुडें सरया. ह्या पासत गरजेचो दैवीक आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागता आसतना ह्या पुणशेताचो पात्रोणी जो जेजू सारको जावंक प्रयत्न करी लागलो आनी जेजू सारको जालो तोय आमकां आमचें आपोवणें तें जियोवंक आमकां गरजेचो आदार देवातावन बापातावन जेजूतावन पवित्र आत्म्यांतावन मागोवन दिवं दी म्हणून आमी मागया. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो देव भोव काकुळतेचो बाप आमचे मागणें आयकता. ताच्या उदंड मोगाचेर आनी ताचे तावन आमकां मेळच्या आदाराचेर विश्वास दवरून आमची मागणी आतां ताच्या समोर दवरया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन वचच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक
गवळ्यांक याजकांक धर्मिकाक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आणि राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश सोलोवन व्हरूंक सर्व भ्रष्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवाजनांनी संवसारी आणि लौकीक संगतींक बुलोवन तांची जिणी ओगडायन अशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी तेसावां तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून या पूर्ण शेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तूं भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर्व पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर्व पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां शंबरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंक आसची सर्व बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एक बर मावन रावून आमच्या कसके गरजां पासत मागया कोणा पासत आमी मागोवंक हांगासर आसां तांच्या पासत मागया कोणे आमचे तावन मागण्याचो आदार विचारलेलो आसा तांचोय उगडास करया तांच्या पासती मागया आमची हेरांची आनी कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगला तांची मागणी सगळी सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार घेवन बापा समोर आमी दवरया सर्गींच्या बोमगाळ बापा तूं असर्यां करचो देव तुजे पदवेचेर तुजे सक्तेचेर आनी सडकन तुका आमचे ते आसच्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमी तुजे समोर दवरलेली मागणी तूं दयेन स्विकार कर आनी तुजे सक्तेन आमच्या जिवितांत व्हड असर्यांक कर आनी असर्यांनी आमी मागलेले सगळे आमकां आमच्या जिविताक उपकारचें आमच्या जिविताक फायद्याक पडचें तें तूं फावो कर हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. हाडून आयल्या काणिकांची दयाळ मोगाळ बापा भक्ती व्हरतरी आयल्या हे घरी काणी करप तुका वाय नुडो तुका बेटो दिता मोकाळ जासो समर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तामचे कुरपे बेसा ओ तामचे कुरपे बेसा वाय नुडो तुका बेटो दिता मोकाळ जासो समर्पिता स्वीकार कर सोम्या माता ओ तामचे कुरपे बेसा ओ तामचे कुरपे बेसा
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दावाक श्रेष्ठपर मानून घेऊ. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ले तुजे पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका ओपता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगोंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें तशें सर्गीन सोतो उसारा व्हरतो अपरमेज संतोश आपणाक फावो कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो सामसो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस परतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुका जय. ओ सर्गे तुका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्था सोगोट परगटुया. जेजू तुझे मारा आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवन को आम्ही पगडता तुझ्या येण्यान सोया जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमच्या सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. चेराडायजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुन्हा जवानपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळपळ्यांक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवकार मर्या देवाचे मे सांगाती भगवंत जुसे तुजो पती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटोवती. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराच्या आज्ञामानांत धरून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन दीर्घिवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळिये संसाराचे पाप कापले आमची काकूळ. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान तिने जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तू मुझे थे सदारा तू मुझे थे देवी कृपे तू मागा तुझे दियता आदमी गटायस ना देवचे अत्रेक तसोम्या हांव सेवच्याक तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक सोम्या सेवच्याक तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका सोम्या तूं काकाची वाट आनी हांव तसो फाटो चिडकून रावो शिकय म्हाका तुझे जियेता ताचे थंय तुजी येताय सोबून फळ सदां देवंक सकता अत्रेक सोम्या हांव सेवच्याक तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक सोम्या हांव सेवच्याक तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका e tu bonsai serginci kan muje zata baguje ke devorte tuji sangi exauche zidiyend maka de bol gatai atrek tasomya sevchak tuka मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेक सोम्या सेवच्याक तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका
दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका जेजुई तू मुझे थे सदा राव तू मुझे थे दैवी कृपे कर तू म्हाका जो तुझी रगते बोवा मोली आदमी कटाय सदा देवचे उतरेक सौम्या शिवच्याग तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका उतरेक सौम्या शिवच्याग तुका मासा रक्तान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे तुझे दयाळ दिश्ट घाल पास्काचे संभ्रमणेन तुझ्या सस्नेक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर आमकां पुनः जिवंत जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनः जिवंतपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत सुमार 350-400 वर्सांचे चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग सांत आंतोनीचे मजतेन देवाचीं जायतीं वरकृत्यां ताच्या भक्तिकांच्या जिवितांत जाल्लीं आसात आयच्या दिसा ताचे विनवणेचो आदार सोदून ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमकांय ताचे विनवणेचो फळ जावन देवाचें वटकृत्यान तुमच्या जिवितांत जाल्लो अनुभव जावं दी म्हणून हांव मागतां आनी सांगता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यांत तुमचे पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा पुणशताची भेट करूंक पवित्र सभेन विशेष उलो दिल्लो आसा ह्या बाबतींत तुमच्या कुटुंबादारां सोवें आनी सांगाता सैऱ्यां दैऱ्यां सोवें इश्टमंत्र सोवें केदाळा ह्या पुंतळाक भेट दिवंक तुमकां अवकाश आसा सुरवेस तुमी कळयलें जाल्यार तुमचे पासत प्रत्येक मिसा भेटोवची मांडावळ आमकां घालयेत तुमकां कळीत आसलेल्या प्रमाणे ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनांच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन उपरांत 11 वरार मिसा उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा
भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्याने सुरवेरस फणा मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. ह्या पोंडशेतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवड इमाज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल डायरी, वाती आनी हेर जायत्यो धर्मीक वस्तू मेळटात. खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत ह्या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. कोणायक मिसान दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड ह्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पोंडशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवचे चिंतप आसा. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें येवजण आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें येवजण. हें येवजण पंथा पावन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. आमी हाती धरलें काकुळतीचें वर्तें काम पंथा पावोवंक तुमचे कुमकेचो हात आमकां दिवच्याक आमी विनंती करता. तुमचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरांत आमी घेता. ह्या येवजणेचो विवर आटोवपची मानवी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. ती घेवन हेरांक दिवन ह्या येवजणे खातीर हेरां तावनी दान एकठांय करून आमकां आदार दिवयेत. जुनाच्या 13 तारखेर म्हणजे येवच्या म्हयन्यांत ह्या पोंडशेताची वार्षिक दाबाजीक परब आमी आचरण करता. तुमकां कुटुंबा समेत ह्या परबेक हजर जावंक आनी सांत आंतोनी मारिफात मेळिल्ल्या उपकारांक देवाक अर्गां दिवंक हांव आपोवणें दितां. हो दीस आतांच अमानात करून दवरात आनी कुटुंबा सवें ह्या संभ्रमांत वांटो घेयात. ह्या फेस्ताच्या खर्चा बाबतींत कोणायकी मुर्दोम दिवंक पिरजेंत रावोवंक दान दिवंक आसा जाल्यार तुमचें दान तुमचें मुर्दोम आमी दफ्तरांत घेता. मुर्दोम रुपये 500, पिरजेंत रुपये 20,000. ताचे उपरांत हेर दान 10,000, 5,000, 2,000 अशें तुमी ह्या फेस्ता बाबतींत खर्चा बाबतींत आमकां आदार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां. प्रमुख जावन वासाप आसलेल्यांचो, किर्तन गायलेल्यांचो, तशेंच देवस्तुते वेळार आराधना वेळार गायन मंडळींत रावन गायन केल्ल्यांचो, फिलोमेना टिचर, रोजी हांचो हांव उपकार दवरतां. तुमकां देव बरें करूं. आनी सांगाता हरी एका मंगळारा हांगासर येवन आमकां संगीत दिवच्या लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी हाचो उपकार दवरतां. ताका आनी सुमेस्तांक देव बरें करूं. जेनिफरी थंयसर आसा ताकाय देव बरें करूं. आमी सुमेस्तां उबी रावया. नोवेनांची सुरवात आमी करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. तर जायगी तुका अजपा आपले मारा सुकान वारा देव सारता छानावान पडता कोडा पिडे बरे जाता दर्या सांकली तो फरमायता आदल्या पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता राना मोडा बुजोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचे मागणे भक्तीपणी आमी म्हणया. ह्या वर्त्या संता सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या थंड जातात. बंदिवानाचे संकले तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा.
तुझ्या वरवीं आपाय ग्रास नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय सर पात्यांनी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवे संवसाराक दाखय आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. आमच्यो गरजो आमी उसारया. पयल्यान सांत आंतोनीच्या मजतीन मेळिल्ल्या हर एक उपकाराक ताका आमी अर्गां दिवया. मागया आमी एकल्याक जर्मनींत बरें काम मेळच्याक बरी सैरीक मेळच्याक मेळोवंक आसचे पयशे पाटी मेळच्याक भुरग्यांचे देणे फावो जावंक सोरोप येवणे सोडूंक कुटुंबान शांत समाधान रास करूंक भावा भयणींनी मोगान जियोंक कितेंच अडकळ येनाशें घराचें काम जावंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक भुरग्यांचो राग पयस जावंक बरें काम मेळोवंक गांवांत या परगांवांत गॅस्ट्रीक आनी वोंक उणी जावंक गर्भकोशाचो स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक भावा मदलो मनस्ताप पयस जावंक बड्याक बरी मनशां येवंक कुटुंबांतल्या सद्यान हर एकल्या लागीं मोगा एकवटान आसूंक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक चेड्याचे इश्टगतींत सुटका मेळोवंक रावुल्लें काम परत सुरू जावन पोंता पावोवंक देवाच्या मोगान बरोवंक भायर पडिल्ले रेकॉर्ड्स मेळोवंक सारकें जावन उलोवंक मागणें करूंक येवच्यो अडकळी पयस जावंक जागो नवार जावंक सुटावें कुमसार जावंक MD सीट मेळोवंक अस्कत जाल्ल्यो दोळ्यांच्यो शिरो गूण जावंक पायल्स गूण जावंक माट मंत्रातावन पयस रावंक पुतान आवय बापाय लागीं मोगान उलोवंक फ्लॅट वेगिन्स मेळोवंक सर विशयांनी सब्जेक्टांनी पास जावंक पवित्र आत्म्यान बरोवन आसोवंक शिकपांत तशेंच वावरांत गोमान दिवंक जावंक प्रशांत जावन वावरा जाग्यार काम करूंक बरी भलायकी मेळोवंक दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक डायबिटीस आनी BP नियंत्रणार आसोवंक दावो कान सारको आयकोवंक पॅरालिसीस गूण जावन सारकें चलोवंक जावंक पाटीची दूख उणी जावंक आंगांतली कोरोज आनी हुलोप उणी जावंक लिव्हर ट्रान्सप्लांट जाल्ल्या एकल्याक बरी भलायकी मेळोवंक जाग्याचे आर्टिस्ट मेळोवंक शिरांची दूख पयस जावंक पांय दूख उणी जावंक इंटरव्यू बऱ्यान पास जावंक जाग्याचे 9/11 जावन वेगिन्स लोन मेळोवंक इस्रायलाक वेचे खातीर विजा येवंक मेडिकल आनी इंटरव्यू पास जावंक पयशांची विलेवारी जावंक आनी वेगिन्स कामाक लागोवंक ऑस्ट्रेलियांत बरोवंक आसची नर्सिंग प्रॅक्टिकल परीक्षा पास जावंक एलर्जी गूण जावंक प्रमोशन मेळोवंक TB आनी शुगर उणी जावंक ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवंक गांवांत तशेंच परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक घराक आनी जाग्याक वचूंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेसाक वाट उक्ती जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भलायकी मेळोवंक कातीची एलर्जी गूण जावंक पुता सुण्यांचें मन परिवर्तन जावंक कामांचेर आशिर्वाद पडोवंक आनी रीण फारीक जावंक कुटुंबांतले सर समस्ये परिहार जावंक बऱ्या कंपनींत बरें काम मेळोवंक ह्या गरजां सांगात आमच्यो गरजो आमी मेळोवया. सगळ्यो आमच्यो गरजो सांत आंतोनीन बापा समोर दवरच्या ताच्या पांयां तळी ह्यो दवरया आनी आमचे मागणे फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देव आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंत्यान काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी सर कश्टांतले वेगनांतले अनवारांतले पेडिशिड्यांतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी.
अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन. सांत आंतोनी आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी पावजोवचे खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी जापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जेब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हकलाप दिवंक आनी वर्णोक आमकां फोव कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें आनी रेलिकेचो आशिर्वाद. सोम्यांचे नांवी आमचो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणें आनी म्हजे बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्या सवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपा सांतलें तांकां सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याचे भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सावस संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावन दी. अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें. खरी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फोव कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोमें जेजू क्रिस्त तुमचे सुमें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या फाटल्यान तो रावो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखो. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गेंच्या बोमगाळ बापा तुका मनशा कुळाचेर आसच्या हुस्क्याक लागून मनशाचो वावर तूं सुफळ करताय आनी ताच्या कुडीचे सक्तेक गरज आसचें जेवण ताका वेळा वेळाक लाभाशें करताय. तुजे जतने खातीर मनशा कुळांतलें आसच्या तुज्या मोगा खातीर आमी तुका दिनवासतना आयच्या दिसा आमी सेवकपेच्या ह्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमकां चड आनी चड गटाय आनी भलायकी दिवचें जेवण जावन तें तूं आशिर्वादीत कर. हें जेवण स्पॉन्सर्स केल्ल्या हर एका दानीचेर हर एका मंगळारा म्हणलें बरें हें जेवण दिवंक आमकां कोमो करच्या बऱ्या मनांच्या उदार मनांच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांचे थंय तूं उदार जावन तांकांय तुज्या कृपे आशिर्वादांनी भर. तांच्याय कुमकेक तूं पाव. तांच्याय गरजांनी तूं ताका आधार दी आनी अशें तुज्या मोगाची ऊब आमी सदांच व्हड आनी व्हड मापान अनुभव करीशें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आनी आमी सेवकपेच्या ह्या जेवणांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
काळ पुत्रा सोवे अंपार मोरी आशीर्वाद आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भजन कुर्साचे कुरवे निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.